हे अधिकारपत्र वाचताना तुमच्या सगळ्यांकडे एक विनवणी असा, प्रत्येक अधिकार वाचल्या उपरांत हांव तुमकां सगळ्यांक विचारतलो मान्य आसा काय ना, तेन्ना तुम्ही सगळ्यांनी आपले मोबाईल टॉर्च भायर काडचे आणि तुमचो मोबायलाचो उजवाड दाखोवन आम्ही या सरकाराक सांगूया की आमकां हो अधिकार जाय आणि आमकां मान्य आसा. करतले करतले सुरू करूया. नोव्हेंबराच्या 10 तारखेर फर्मागुडीच्या गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजच्या ग्राउंडार कटमगाव दादाच्या सासायत जमलेले उठाचे वांगडी एकमतान आणि पुराय शक्तीनिशी आपले अधिकार या व्यवस्थे लागीं मागतात. अधिकार नंबर 12. गोयचे शेतकार बागायतदार आणि कष्टकरी पीक किल्लोन राज्याचे पोट भरता. पोट भरतल्याच्याय पोटाचो विचार जावपाक जाय काय ना. जो काजू भात नाल्ल आणि हेर पिकांनी सरकार सपोर्ट प्राइस दिता तो वाढपाक जाय. देखून सगळ्या पिकांचो सपोर्ट प्राइस सरकारान वाढवचो अशी ही सभा मागता. मान्य आसा मान्य आसा. अधिकार नंबर 11. म्हारगाय वाडटा ताची दखल लोकशायेन घेवपाक जाय काय ना. देखून अटल आश्राचे 5 लाख जावं, गृह आधाराचे 5,000 जावं, निराधार योजना अशा सगळ्या योजनेंचो येवपी पैसे वाडपाक जाय. गोवा स्कॉलर योजनेत आरक्षण जाय. गगन भरारी तशेंच खंयच्याय शिक्षणीक योजनेत येणावळीचे बंधन आसूंक फावना. मान्य आसा. अधिकार नंबर 10. देशातल्या दर एका राज्यात ट्रायबल एडवायझरी काउन्सिल आसा. गोंयांत कित्याक ना. देखून केंद्र सरकाराच्या आदेशान गोंयांत ट्रायबल एडवायझरी काउन्सिल स्थापन जावची आणि गोंय हे ल्हान राज्य आशिल्ल्यान ट्रायबल क्लस्टर जाहीर जावपाचो ज्यो आडमेळी येतात तेका खासा सवलत गोंय राज्यान दिवची. मान्य आसा. अधिकार नंबर 9. गोयचे साबार शेतकार आपले पीक पिकयता आणि उत्पन्न रस्त्याच्या आशी कुशीक विक्रेक दवरता. अशा शेतकऱ्या खातीर सरकारान वर्सुकी येवजण आसपाक जाय काय ना. अधिकार नंबर 8. आयज जाता फाल्यां जाता, तारीख पे तारीख. ट्रायबल भवन आमकां बेगिन्या बेगीन जाल्ले जाय काय ना. देखून परवरी जावपी ट्रायबल भवन 2026च्या भगवान बिरसा मुंडा जयंती पैनी जावपाक जाय. मान्य आसा. अधिकार नंबर 7. दर सरकारी खात्यांनी ट्रायबल विकासा खातीर फंड राखीव आसता. तो नॉन ट्रान्सफरेबल आणि नॉन लॅप्सेबल. मागीर ह्या पावसात आमीच सुके कशे. ट्रायबल सप्लायांचे इफेक्टिव्ह इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय म्हणजे जावपाक जाय. मान्य आसा. अधिकार नंबर 6. सामाजिक न्याय ही देशाची बुनियाद. आमच्या नावार कितें आसा ती कोणी दिल्ली चॅरिटी न्हय. एसटी समाजा खातीर आशिल्ल्यो बॅकलॉग वेकन्सी डायरेक्ट रिक्रुटमेंट वरवीं जावपाक जाय. तशेंच पेंडिंग प्रमोशनाय जावपाक जाय. भारत हो युवा देश जाका लागून सर्व्हिस एक्सटेन्शनची पिढा ही कायम बंद पडपाक जाय. मान्य आसा. अधिकार नंबर 5. जल जंगल जमीन हो आदिवासींचो अधिकार. गोंयांत अजूनही फॉरेस्ट राईट ऍक्ट 2006 ची सारखी अंमलबजावणी जाल्ली ना. देखून जी प्रकरणां प्रलंबित आसा ती फास्ट ट्रॅक पद्धतीन निकालात पडपाक जाय. मान्य आसा. अधिकार नंबर 4. डेमोक्रेसी टेनन्सी अन्यायाची पॉलिसी जावंक फावना. ज्या जमनीर आदिवासींची वस्ती आसा, मागीर तो मालक आसूं वा मुणकार आसूं, असल्या जमनीची विक्री वा ट्रान्सफर बिगर आदिवासी जावपाक शकना. कारण आमच्यो जमनी आमकां जाय. आमच्यो जमनी आमकां जाय. मान्य आसा. अधिकार नंबर 3. गोंयांत आदिवासीची संख्या 12% ठरयतना
जो आंकडो 2006 वर्सा गोवा बॅकवर्ड कमिशनान काडिल्लो त्याच धर्तेर कट ऑफ डेट जावन सर्वेक्षण जावपाक जाय. जनरल सेन्सस आदिवासींचे प्रपोर्शन संख्या ठरोवपाक शकना. मान्य आसा? अधिकार नंबर 2. जे कोण आदिवासी समाजाक मेळपी कोटा भितर सब डिव्हिजन आणि सब कॅटेगरायझेशन घुसोवपाक सोदता ताची खर दखल ही सभा घेता. आदिवासी समाज हो एकमुखान सांगता आम्ही सगळे एक आसात. कसलेच सब डिव्हिजन आणि कसलेच सब कॅटेगरायझेशन हे आम्ही खपोवन घेवचे ना. मान्य आसा? आणि अधिकार क्रमांक 1. पॉलिटिकल रिझर्वेशना भितर आदीच नमनाक घोडोभर तेल गेला आणि कसलेच कायद्याचे किस काढून आमकां तेल लावपाची गरज ना. देखून आयज कितें ते फायनल 2027 वेंचणुके आदी म्हणजे डिसेंबर 2025 पयलीं सगळे कायदेशीर सोपस्कर जावपाक जाय म्हणजे जावपाकूच जाय. मान्य आसा? तुम्ही पेटत दवरचो. सगळ्या लागीं मागता हो टॉर्च तुम्ही पेटत दवरचो. जशें आमी हे अधिकार सुपूर्द करता आमच्या मुखेलमंत्र्याक. हे 12 अधिकार पत्र जे आसात ते आज सरकाराक आमी सोपयल्या सुपूर्द केल्ले आसा. सरकारान हाजेर विचार करून बेगोबेग हे सुटावे करचे आणि आमचे हे अधिकार आमकां मेळोवन दिवचे अशें मागणे. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.